आदिवासी कल्याण खाते गोय सरकार आणि उठा या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आज आम्ही प्रेरणा दिन सेलिब्रेट करपा खातीर मुद्दाम आमी इतल्या मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित आसात. आजच्या समारंभाक आमच्या समारंभाचे प्रमुख अतिथी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री येवपाचे आसा. आजच्या समारंभाक आमचे मदें गोंय विधानसभेचे अध्यक्ष माननीय गणेश बाबू गांवकर आजच्या समारंभाक आमचे मदें उपस्थित आसा. तशेंच आजच्या समारंभाक गोंय सरकाराचे आदले मंत्री आनी प्रियोळ मतदारसंघाचे आमदार बाब गोविंद गावडे, तशेंच आदले मंत्री आणि उठा या संघटनेचे अध्यक्ष श्री प्रकाश वळी उपस्थित आसात. आमचे मध्ये उपस्थित आसात आमच्या SC/ST कमिशनचे चेअरपर्सन रवींद्र गांवकर उपस्थित आसात. आमच्या SC/ST कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन आदले आमदार वासुदेव मेघ गांवकर उपस्थित आसात. तशेंच आमचे मदें उपस्थित आसात उठा या संघटनेचे जे प्रमुख आदले जाणे अध्यक्ष म्हणून बशिल्ले आसा अशे दुर्गादास गावडे आसात. तशेंच अन्य आमच्या ह्या सगळ्या संघटनेशी संबंधित जेणे सगळ्या आंदोलना खातीर काम केल्ले अशे गोविंद शिरोडकर आसात. राशोर पंचायतचे सरपंच बाब जोसेफ वाज आसात. आदी जेणे गोमंतक गौड मराठा समाज मनात के उठा ह्या संघटनेची जे प्रमुख भूमिका निभायल्ले नामदेव फर्डेकर आमचे कडेन उपस्थित आसात. तशेंच अशा सगळ्या आंदोलनामध्ये जेणे प्रमुख भूमिका निभायल्ली अशे विश्वास गावडे उपस्थित आसात. तशेंच समाजाच्या अन्य संघटनेशी संबंधित आणि आज जे कला अकादमीचे जे मॅनेजिंग मेंबर सेक्रेटरी आसात शंकर गांवकर उपस्थित आसात. आमच्या खात्याचे संचालक बाब निलेश डायगोडकर आसात. आमच्या TRIचे मॅनेजिंग डायरेक्टर बाब पृथ्वीदास गांवकर उपस्थित आसात. हांचे सगळ्यांचे हांव म्हज्या वतीन आणि ट्रायबल खात्यातले आसा तांचें स्वागत करता. तशेंच मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य, सरपंच, पंच मोठ्या संख्येन संपूर्ण गोंयभरांतल्यान आयिल्ले आमचे कम्युनिटीचे भाव भयणी तांचे सगळ्यांचे ह्या वेळाचेर म्हज्या वतीन हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आज आमी 15वो प्रेरणा दीस साजरे करपा खातीर हांगा सगळे जाण इतले मोठ्या संख्येन उपस्थित आसात. आमी सेलिब्रेशन अशें म्हणना ताजें याद करपाचें आसा. कारण जे 25 मे 2011 ह्या सालांत जाल्लें बाळ्ळी आंदोलन जें आसा त्या आमी समाजांतलो खंयचोच घटक विसरूंक शकना. ती स्वर्गीय मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हांचें बलिदान आमी विसरूंक शकना. आनी तांच्यो याद करपा खातीर आनी संपूर्ण आंदोलनाचे एकंदर जो इतिहास आमच्या समोर म्हणजे जे 15 वर्सांच्या आदीचे सगळे कार्यकर्ते ज्या आंदोलनाक झोपून काम करपी आज जे तरुण जे युवक आसा तांच्या समोर जे आसा पूर्ण ह्या आंदोलनाचो समाजाचो इतिहास सगळ्या समोर येवचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी स्वर्गीय मंगेश गांवकर आणि दिलीप वेळीप हांचें बलिदान आसा व्यर्थ वचपाक जायना ह्या खातीर आमी घेवन आसा. अशा वेळाचेर आमी एक गजाल आमी सगळ्या याद करपाक जाय की समाजाचें काम जें आसा की उठाच्या आंदोलनाच्या पयलेंय काम सुरू आशिल्लें आनी अशे असंख्य आमचे लिडर आसात तांकांय आमी ह्या वर्षी याद करता. भावानो
बाळ्ळीचें आंदोलन आमकां कित्याक करचें पडलें ह्या संदर्भांतलो खूब मोठो इतिहास आसा. म्हाका दिसता की 2003 सालांत गावडा, वेळीप आनी कुणबी ह्या 3 समाजाक स्टेटस मेळ्ळो आनी स्टेटस मेळपाच्या पयलींचो इतिहास आमकां खबर आसा. आनी आमकां दिसतालें की स्टेटस मेळ्ळ्या उपरांत ह्या समाजाची जे घटनात्मक दिल्ले अधिकार आसा ते आमकां ते सरकार बहाल करतलें आनी एकंदर आमच्या भुमिपुत्रांचे ह्या मूळ गोंयकारांचे जे विकासाचे रस्ते जे आसा ते ओपन जातले अशें दिसतालें. पूण दुर्दैवान तें जालें ना. आनी म्हणून जे आसा न्ही आमकां आमी जेदे वेळाचेर तांकां मागणी करत रावले म्हणजे सत्याच्या मार्गान म्हणजे लोकशाही मार्गान जे आसा न्ही ज्यो ज्यो विशय आमकां करपाक जाय सगळ्या प्रकारचे विशय आमी करतकच ज्या वेळाचेर सगळ्या प्रकारचे रस्ते बंद जाले आनी थोडेशे रौद्र रूप धारण केल्या शिवाय गत्यंतर ना हे ज्या वेळाचेर आमकां लक्षांत आयलें. आनी त्या वेळाचेर बाळ्ळीचें आंदोलन जें आसा वो बाळ्ळी हो जो भाग आसा आमी सगळ्यांनी निवडलो आनी हजारांनी लोक जे आसा न्ही ते त्या आंदोलनाक सहभागी जाले. आनी आमी ज्या तरेन आज देशभरात म्हणजे लोकशाही मार्गान जे आसा की आपले म्हणणें आसा मान्य मानपा खातीर आमी तितलेंच केलें. ताचे पयलीं आमी कांय करूंक नाशिल्लें. आनी हें आंदोलन जें आसा दिसभराच्यान सकाळीं चलताले हजारांनी लोक आसा न्ही बाळ्ळी हांगा हजर आशिल्ले. अशा वेळाचेर की आमचें अनाउन्समेंट केला बाकीच्या सगळ्यांची की एक जो भाग जो आसा तो सांबाळपी आशिल्लो आमचो स्वर्गीय मंगेश गांवकर हांणी सकाळ पासून जो ताणें की आपल्या रिक्षेचेर म्हणून बाकीचो आवाज निवडपाचो प्रयत्न करतालो. आनी अशा वेळाचेर की त्या नंतर आमकां लक्षांत आयलें त्याच बरोबर आमकां लक्षांत आयलें ह्या सगळ्या गजाली लक्षांत आयलें की ज्या तरेन आमकां की आमी मागताले त्या तरेन आमी त्या वेळाचे मंत्री जे आशिल्ले फिलीप नेरी रॉड्रिगीस की तांचे कडेन डिस्कशन जालें आनी हाजेर एकंदर जो आसा न्ही तो मार्ग आमकां मोकळो जावपाचो प्रयत्न जातालो. आमकां दिसतालें की आतां आमी आंदोलन थांबोवया की हांगा सरकारान मंत्र्यांनी आमकां आश्वास्त केल्लें आसा. अशा वेळाचेर आमी बरोबर जें आंदोलन जें आसा न्ही की 3.5 वरांचें आंदोलन जें आसा न्ही बंद करपाचो निर्णय घेतलो आनी सगळे जे प्रत्येक भागांतले लोक डिस्पर्स जावपाचो प्रयत्न केलो. अशा वेळाचेर की जो आमचेर आघात जालो तो आमी पळयलो. सगळ्यांत जर पयलो जो आघात जर जालो जाल्यार म्हजेर जालो. जर आज पत्रकार बंदू नासलो जाल्यार त्या वेळाचेर पयलो बळी जो वचपाचो आशिल्लो म्हजो वत आशिल्लो. आनी त्यामुळे एक अर्थान नंतर म्हजो पुनर्जन्म म्हणल्या कारणान आनी त्या नंतर त्या लोकांनी जे आक्रमक दिल्ल्यान जे आसा न्ही 40-50 लोक आयले मारो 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 अशें आपल्या हातांत घेवन आसा दांडे आसूं बाकी सगळ्या घेवन आसा न्ही त्या थिंच्यान भायर सरले. आनी त्यामुळे अखंड आमी चित्र हांव आसलो गोविंद आसलो विशाल आसलो आमी सगळे पळयतात. आनी ह्या स्वाभावीकपणे ताच्या नेतृत्व करपाचे एक भाग म्हाजे कडेन आसले कारणान आसा न्ही हांव पळोवन घेवपाक शकनाशिल्लो. हांव समोर आयलो आनी समोर ह्या सगळ्या पत्रकार बंधूंनी गठन करतकच जे आसा न्ही म्हाका पुनर्जन्म मेळ्ळो म्हणल्यार हरकत ना. आनी त्या नंतर जे गजाल घडली आनी त्या गजालींतल्यान आमचे प्रत्येक जो आमचो जो कार्यकर्तो आशिल्लो फुटाचो मेंबर आशिल्लो जिवाच्या आखांतान तो धांवतालो. आनी जिवाच्या आखांतान धांवता आसतना की आपल्या जीवन वाचोवपा खातीर प्रयत्न करताले. आनी तातूंतल्यान आचल इंडस्ट्रीज हातूंत आमचे जे कांय कार्यकर्ते आसात थंय रावले आनी आपले जे चर्चा करून ते मागीर वचपाचे आशिल्ले. आनी तातूंत 2 जाण जे आसात ते तातूंत आशिल्ले आमचे मंगेश दिलीप हे सगळे 2 कार्यकर्ते की तांकां मंगेशाक वता आसतना जर आपल्या लक्षांत आयलें की मंगेशाक तर ताणें त्या घोडावर उजो लायलो आनी उजो लावन जो आसा न्ही की सरळ त्या मंगेशाक त्या उज्याच्या भट्टी घातलो. आनी आज आमकां ताजी बॉडी सुद्दां जी आसा सारकी आमकां वळखपाक मेळना. अशा परिस्थितीन जी आसा न्ही मंगेशाक ताणें मारून उडयलो ही घटना आमच्या जवळ आसा. दुसरो दिलीप जो आसा न्ही दिलीपाच्या पयलीं आसा पूर्ण रक्तबंबाळ जो आसा न्ही आनी शेवटी ताका वंटीक मारून जे आसा न्ही ताची तकली फोडून जे आसा न्ही पूर्ण रक्तबंबाळ करून जे आसा न्ही हांगा दिलीपाक सकयल्लो आसा. हें चित्र
आमी दोळ्यांनी पळयल्ली आसा, जो आमी दोळ्यान तान्ना आमकां लक्षांत येयल्लें आसा. आनी त्या नंतर आमचे प्रशांत आसतलो, सोयरीबाब आसतलो, बाकीचे अन्य कार्यकर्ते आसा की हांगा त्या नंतरच्या कालखंडा भितर आसा की हांगा फायर ब्रिगेड ह्या सगळ्या गजालींतल्यान तांकां वाटायले म्हणून ते टकले. ह्यो ज्यो स्मरण आसा की त्या नंतर की ते 2 तरुण जे आसा न्ही शहीद जालेच, की त्यानंतर एकंदर जो विशय आमकां लक्षांत येता त्यानंतर कोर्ट कचेऱ्यो बाकी सगळें आसा न्ही आजही जे आसा न्ही आज आमी सगळे सुप्रीम कोर्ट पर्यंत जे आसा न्ही आमच्या फाटल्याक आमकां सोडलं करतना की अशा प्रकारची स्थिती आसा ताजें स्मरण करप जें आसा की त्या खातीर जें आसा न्ही आनी तातूंतल्यान एक प्रेरणा घेवन जें आसा न्ही फुडल्या समाजाची दिशा ठरोवपाच्या दृश्टिकोनात जें आसा न्ही आजच्या ह्या सगळ्या अशा दर वर्साक हो कार्यक्रम जे आसा आयोजन करतात. आनी म्हाका दिसता आमकां थोडोसो आमचे भितरच जो आमकां दाग लागलो कलंक लागलो तो नंतरच्या कालखंडांत की त्या नंतर म्हणजे ताका जबाबदार दुसरें कोण ना, आमीच ताका जबाबदार आसा. आज 2012 उपरांत जो आसा न्ही की सरकार सगळे स्किमी जाल्यो बाकी सगळ्यो जाल्यो पण त्यो देणारे जे लोक आशिल्ले ते संघटीत आसपाक जाय आशिल्ले जे लिडर आसा जे आमी दिवपाक शकता ते दिवपाक जाय. ज्या दृश्टिकोनाच्यान आमचे हात ज्या तरेन बायडीचें आंदोलन करीत आसा की शाणोर पासून जे आसा ते आतां पर्यंत जे आसा ज्या लोकांनी योगदान दिलें संघटीतपणे आनी त्यामुळे आतां पर्यंत यश मेळ्ळें की दुर्दैव म्हणजे दोनूच आमचे कार्यकर्ते आसा शहीद जाले हे आमच्या आंदोलनाचें अपयश म्हणून. पण त्या नंतरचो की कालखंडात थोडोसो आमकां आमचे भितर एक इगो म्हणा बाकी सगळ्यांक कितें आसूं दी की हांव असो आमकां कोणाक आसूं दी पण तें जालें आनी दुर्दैवान जें आसा आमी केन्नाच एकठांय आयले ना. 2012 पर्यंत म्हणजे आज म्हाका दिसता आयच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या कम्युनिटीचो ऐतिहासीक दीस म्हणल्यार तें आसलेलो. आज सगळे जे आसा आपल्या सगळ्या मतभेद दृश्टीन आसा आज 15 वर्साच्या उपरांत जे आसा न्ही एकामेकाचेर आमी दिसता आसले. आमी हें आत्मचिंतन आमी केल्लें आसा. हें आत्मचिंतन करून आमी थारायल्लें आसा ह्या भुमिपुत्रांचो ह्या समाजाचो विकास जर योग्य रितीन जातलो जाल्यार आमी संघटीत आसपाक जाय, आमी आत्मचिंतन करपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान आमी हें पावल उखल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता आज 30% जो समाज जो घटक आसा ताका आमची गरज आसा. आज 50% जो समाज जो घटक आसा तो स्वावलंबी आसा आनी ह्या सगळ्या गजाली खातीर जे आसा न्ही आज आमी एकठांय केल्ले आसा. भावनो आमी आज सगळ्यांच्या एकवटान जे आसा न्ही विजन डॉक्युमेंट जे आसा न्ही आज आमी रिलीज करतली की 2037 पर्यंत जे आसा ज्या 30% लोकांक आमी कशा तरेन व्हरतले की आरोग्य क्षेत्रांत शिक्षण क्षेत्रांत लायव्हलीहूड ह्या सगळ्या मुद्द्यांचेर आसा न्ही कशा तरेन आमी फुडें व्हरतले अशा तरेचो एक रोडमॅप आज आमी सेट करतात. आनी आज आमी सिनियर स्केल ऑफिसर आसले, ज्युनियर स्केल ऑफिसर आसले, बुदवंत आसले, हुशार आसले, आमचे नेते आसले हांच्या सगळ्या व्यक्तींनी आसा न्ही 2037 पर्यंत आसा फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर ह्या कम्युनिटीक कशा तरेन आमी सक्षम ताकदवन करपाक येता असो प्रकारचो एक रोडमॅप आमी केल्लो आसा. आनी तो रोडमॅप आसा न्ही आयच्या दिसांतल्यान आमी प्रसिद्ध करपाक सोदता. की भावनो सांगपाक इतलें दिसता आज हांव माननीय मुख्यमंत्री येवपाची सभाय तांकां हांव दितलोय कांय 2-3 विशय आमचे उरिल्ले आसात ते एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या संदर्भांतली विशय आसा तो आमकां खोलायेन ताचेर मुख्यमंत्री आनी बाकी कडेन आमकां उलोवचें पडटलें की हांगा ट्रायबल शेड्यूल एरिया आसा ताज्या कडेन आमकां सुद्दां उलोवचें पडटलें. आनी त्या उपरांत जें आसा न्ही की आमकां म्हणजे आसा ते रिसोर्स म्हणजे एखादो शेतकार एखादो दूदकार बाकी ह्या सगळ्या आमचे कडेन आशिल्लो रिसोर्सीस आसा ते ट्रायबल सप्लाय आसूं दी ट्रायबल आर्टिकल 275 आसूं दी हाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही गव्हर्मेंट सरकार कडेन आमी डिमांड करूया ह्या भुमिपुत्राचो विकास करपा खातीर एक वेगळें बजेटरी प्रोविजन आमकां पॅकेज दिवचें जेणे करून जे आसा न्ही हो समाज जो आसा त्या स्थितीक तो कसो सक्षम करपाक येता ह्या सुद्दां विचार करपाक जाता. अशा तरेचे जे कांय रोडमॅप आसा आमकां ठरवचें पडटलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां हाच्या दिसाक आमकां शपथपत्र घेवची पडटली की हाच्या फुडल्या काळा भितर आमी सगळे जे लिडर आसा एकसंग आसतले सगळे जे लोक आसा की कम्युनिटीच्या हिता खातीर आमी सगळे एकसंग एका ज्या रोडमॅप आमी तर ठरयता की त्या रोडमॅपानुसार काम करतले आनी ज्या तरेच्यो स्किमी आसा त्या स्किमीचो ते सरकारचे सगळे योग्य तरेन फायदे घेतलो अशा तरेच्यो गोश्टी जावच्यो की त्या हिशोबान आमकां प्रयत्न करपाक जाय. की हांव खूब उलयलो इतल्या खातीरच की ताचे कांय गजाली आसा त्यो तुमकां कळपाक जाय. परत एकदां सगळ्यांचे आजच्या समारंभात उपस्थित आशिल्ले सगळ्यांचें स्वागत करता आनी आमी ह्या एकमेव नारो घेवया की कम्युनिटीच्या हिता खातीर आमी सगळ्या प्रकारचे हेवे दावे आमचे सगळे इगोज जे आसा न्ही आमी सायडीकडेन दवरया भावनो जाल्यारच आमचें भविश्य आसा की अशें आमी ह्या दृश्टिकोनाच्या आजच्या आमी शपथ घेवया. ह्या वेळाचेर परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत करून ह्या
करूंक शकता ती बघतो. होय, प्रेरणा प्रेरणा ही एका विचारांची असता. तो मनाने विचार येवप हे तितलेच महत्वाचे असता. प्रेरणा ही एक शौर्याची गाथा जावन आसा, कथा जावन आसा. ही त्यागाची एक भावना जावन आसा. ती बलिदानाची एक ज्योत जावन आसा. आणि समविचार घेऊन मुखार घेऊन जागृतीची एक धडधडती मशाल आसा. आणि ह्याच प्रेरणाच्या लागून स्वर्गीय दिलीप आणि स्वर्गीय मंगेश ह्यांका याद करपा खातीर हो दीस आमी ऑब्जर्व करतात, आमी मनयतात. प्रेरणा फक्त स्वातंत्र्य सैनिक किंवा ज्याने ह्या देशा खातीर बलिदान दिलें. म्हाका दिसता इतिहासान गोंयांतलो पयलो हो एक समाज ज्या समाजासाठी 2 तरणाट्या युवकांक बलिदान दिले, तांकां हुतात्मे पत्करचे पडले म्हणून हो प्रेरणा दीस. हांव तरी आसतना 2 पावलां मुखार वचतलो की खंयच्या एका फक्त समाजा खातीर आपलो जीव त्याग म्हाका दिसता भारतान आनी खंय कडेन जालें ना. आणि म्हणूनच त्यांच्या हुतात्म्याचेर रडच्या पेक्षा येणारी जी भावी जी पिढी आसता तांकां लढपाक शिकवणारा हो प्रेरणा दीस. मोलूवेळी पासून फुडें हे सगळेच काही गोष्टी हो ब्रँड चकापा खातीर आज ताणें केन्ना सोडले ना कास ती वस्तुस्थिती आसा आणि तेजो हो भोवमान जावन आसा. म्हणून समाजा भितर कार्य करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. आमी इतिहास पळयतात आणि म्हाका दिसता रामायण हो सगळ्यांक खबर आसतलें. त्या रामायणा भितर 2 अशे व्यक्ती आसात, विभूषण आणि कैकेयी. विभूषण रावण राज्यात रावतालो तरी आसतना तो बिघडले ना. कैकेयी राम राज्यान रावण सुद्धा छल आणि कपट शिकली. म्हाका ह्या गोष्टीचो इतकोच उल्लेख करपाक जाय की तो खंय जन्माक आयलो, तो खंय रावलो, त्याचा सभोवतणीचो परिसर कितें आसा, तें वातावरण कितें आसा, म्हणून ताजे पेक्षा तो संयम, शिक्षण आणि स्वाभिमान हो खूप महत्वाचो आसा. आणि म्हणून हांव म्हणटलो या उठा कडेन तो संयम आशिल्लो, उठा कडेन शिक्षणाची पदवी आसा आणि उठा कडेन आपलो स्वाभिमान आणि अभिमान कोणा कडेन घाणा घातलेला हे उठाचे एक ब्रँड जावन आसा. आणि म्हणूनच जे आज कितें मेळपाक लागिल्लो आसा तो उल्लेख जो आज रमेश तवडकरान केल्लो आसा पळय न्ही, हे सगळेच ह्या लोकांच्या मालवताचेर आज मेळपाक लागिल्ले आसा. हांव अभिनंदन करतलो आमच्या ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट अर्थात म्हज्या सरकाराचे. कारण उठाचो अनब्रँड करपा खातीर बरेचशे प्रयत्न जाले, पूण आज सरकाराक सुद्धा दिसलें उठा कांट बी स्टॉपेबल. उठा इज द ब्रँड आणि तो मुखार वतलो आणि तो कोणूच अडोवपाक शकना. ह्या बॅनरा वयल्यान तें दिसून येता की युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स ह्याच्या शिवाय पर्याय ना हे आज सरकारान दाखवून दिल्लें आसा. सरकाराचे कितें काही जे पळय स्टेप्स आसतले ह्या समाजाक लागून ते माननीय मुख्यमंत्री सांगतलेच तुमकां. एक गजाल रावून गेली, हांव डिस्कस करतालो माननीय मुख्यमंत्री आनी माननीय आमचे रमेश तवडकरा कडेन. ह्या दोन्ही भुरग्यांचे एक स्मारक जावचें अशा पद्दतीचो विशय जो आसा हांव रिक्वेस्ट करतालो माननीय मुख्यमंत्र्याक की तूं डिक्लेअर कर म्हणून. आनी मंत्री आमचे जे माननीय मंत्री आसात ते म्हाका दिसता विसरले सुरवातीक डिक्लेअर करपाक. ते कळपा लागून तुमकां सगळ्यांक सांगता. ज्या जाग्यार ही घटना घडली त्या जाग्यार आमचे प्रकाश बाबाले आदर्श संस्था आसा.
सकाळी आमी थंय गेले. आमी सकाळी वचून थंय त्यांच्या स्मृतीक आमी आदरांजली दिली थंय. आनी थंय एक स्मारक आनी सदैव थंय एक ज्योत तेवत रावची अशा पद्दतीचे विचार आसलेले. आनी ते विचार जेन्ना पळय मांडले आमच्या रमेश बाबा कडेन आनी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन, तेणी दोगांनी ते हा म्हणून मान्यता केल्या आनी ते म्हाका डिक्लेअर करपाक दिले. एक गोष्ट मुद्दाम करून सांगतलो हांव की म्हाका ज्ञान जाता तें हांव पळयतालो आसा लोकां भितर. हेजे पयलींचो प्रेरणा दिन जो पळय जालो न्ही, त्या प्रेरणा दिनाक ह्या पद्दतीचो जोश आनी ह्या पद्दतीची ताकद म्हाका दिसताली. एक दोन तीन फावटी म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्या बरोबर आसलेलो. माननीय मुख्यमंत्र्याचोय कितें जालें खबर आहा तुमकां? एक तेका खंयच्याय लिडराक झोकोवपा जायना. तो दोनी कार्यक्रमांनी ते अटेंड करतालो. दोनी कार्यक्रमां आपूण कसो येतलो आनी तेका सगळो हो जो पळय जो आसा न्ही तो फाटो फोडून आज तुमी जे पळय सगळे जे पळय हांगा जमले, परत आनी म्हणटा तो तेका फाटाफोडपाचो प्रयत्न करप ना. आनी त्या खातीर हांव एकूच गोश्ट सांगतलो तुमकां की जो विशय सांगला तुमकां माननीय मुख्यमंत्र्याचो दोतोर प्रमोद सावंताचो, हांवें तेका विचार करता ताजे कडेन पाशस कितले आसा काय म्हणून. आनी परत ताका सांगता विचारता ताका हांव तुजे कडेन इतले पाशस कितें, कितलो वेळ ताजे कडेन तुमी उलयात आनी कसले विशय हाडात ताजे कडेन तुमी. ताका सदांची राग येना. एक ज्वलंत उदाहरण सांगता तुमकां हांव एक तेजे बरोबर कशें आसा की रातचो 1:30-2 पर्यंत बसलो. एक मनशा कडेन तो उलयतालो, त्या मनशाचें नांव तुमकां सांगना. आनी तो मनीस कितें करतालो, परत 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 दोतोराक फोन करतालो 5-5 मिनटांनी. आनी दोतोर ताका परत परत सांगतालो कितें म्हणून, अरे आपूण सांगता तूं आयकय, आपूण सांगता तूं आयकय. आनी लास्ट मागीर ताका कितें जालें की ताका आयकोयचेंय पडलें थोड्या दिसांनी. हें कित्याक सांगलें? हें सांगपा म्हणल्यार एकूच कारण आसा की पाशस काडले जाल्यार तें व्यर्थ वचना, पूण ताकाय लिमीट आसा. तें लिमीट समज जर सोंपलें जायत न्ही जाल्यार मागीर ताचो उद्रेक जाता. आतां हांव तुमकां थोडी एक गजाली सांगतलो. एक कितें आसा, एक दोन गोश्टी सांगतलो. आमच्या वासू बाबान जो पळय विशय मांडलो न्ही हांगा की लोकांक आमच्या 5 लाखाचे 10 लाख लोन दिवचे, बरी गजाल आसा. म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक आनी माननीय ट्रायबल मिनिस्टराक आमच्या रमेश बाबाक, हे 10 लाख केले जाल्यार बरें आसा, बरी गजाल आसा. पूण तितून एक सजेशन आहा म्हजें. ज्या लोकांनी ऑलरेडी जे पळय लोन घेतलेले आसा 1.5 लाख 1 लाख, तांकां त्या घरां तेंगेली रिपेर करपाक बॅलन्स एमावंट 10 लाख मायनस जो घेतला तेजी सोय जर केली जायत जाल्यार त्या लोकांक बरें जातलें. ही म्हजी एक सजेशन आसा. एक म्हणजे युनिटीच्या विशयाचेर हांव मुद्दाम करून सांगता तुमकां. जेन्ना हो सगळो लढो जालो आनी ह्या लढ्यांतल्यान कितें जें पळय मेळोवपा जाय तें मेळयत आसतना हो सगळो एपिसोड जालो. आनी त्या निमतान आमी ही गजाल आयज करता. हांव एकूच गजाल तुमकां सांगूंक सोदतलो की कशें आसा की जर तर आमकां सगळें कितें जर मेळोवपा जाय जाल्यार सगळ्यांत व्हडली गजाल म्हणटा ती युनिटी. आनी जशें आमच्या गोविंद बाबान सांगलें की सगळे जे बारीक बारीक जे पळय सगळे वेगळे वेगळे विभिन्न पद्दतीचे जे पळय आमचे हें आसा की ग्रुप्स आसा जावं एसोसिएशन आसा, ती सगळीं एक जावपाची अत्यंत गरज आसा. नांव तेका मागीर कितें आसूं, पूण समाज म्हणून जर आमी समज जर एकठांय जातले आनी ते जर मेळयते जायत न्ही जाल्यार एक लक्षांत धरा, खंयच्याय समाजा भितर शिक्षणाक जर तुमी जर समज जर प्रायमरी म्हणजे फर्स्ट म्हत्व दिलें ना आनी तितूंतल्यान जर समज तुमी एक्सल जाले ना जाल्यार थंय तुमकां नुकसान जातलें सदांच. आनी त्या खातीर म्हजी विनंती आसा तुमकां, खंयचीय आंदोलनां कितेंय करता आसतना पाशस सगळे पिड्ड्यार जाले शिवाय त्या आंदोलनाक रूप धारण करपाक जायना. एक सिंपल एग्जांपल सांगता तुमकां. वेगळे वेगळ्या पद्दतीचे आमचे कडेन जे पळय लोक आसा न्ही, आमचे कडेन खूब एक्सपर्ट लोक आसा, खूब बुद्धिवान लोक आसा. सल्फर म्हणटा ती गोश्ट कोणाक खबर आहा? कोणाक खबर आहा सल्फर म्हणल्यार कितें?
सल्फर म्हणतो उदकांत दवरलेलो आसता, उदकाचो भायर काडलो तेका उजो भेटटा. खबरदार असं पळयला ते रसायन जे पळय आसा पळय न्ही, कॅमिकल जे पळय आसा पळय न्ही, ते कॅमिकल उदकाचे भायर काडल्यार फक्त उजो पडटा तेका. आनी आमचे कडेन अशे लोक आसा की कसले कॅमिकल खंय दवरपाचे आनी ते कशें कंट्रोल करपाचे ह्या ताकदीच्यान त्या विचाराचे लोक आमचे कडेन आसा. पूण तांकां योग्य पद्दतीन समज साथ जर वेळ जाय जाल्यार ते सगळ्यो गोश्टी करून घेवपाक शक्य आसा. नमस्कार. गोंय सरकारच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन प्रेरणा दिन ह्या कार्यक्रमाक आमी हांगासर उपस्थित आसात. आमच्या मदीं आमचे राज्याचे स्पीकर डॉक्टर गणेश गांवकर, त्याचबरोबर ट्रायबल मिनिस्टर श्री रमेश तवडकर, प्रियोळचे आमदार आनी माजी मंत्री गोविंद गावडे, त्याचबरोबर आमचे श्री प्रकाश वेळीप एक्स मिनिस्टर आनी उठाचे अध्यक्ष, आमचे वासुदेव बेंगावकर चेअरमॅन ऑफ द एस टी कॉर्पोरेशन, रवींद्र गांवकर चेअरमॅन गोवा SC कमिशनर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त आनी म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, आमी सगळे जाण आज प्रेरणा दिन ऑब्जर्व करपा खातीर हांगासर आसात. आमी आतां पर्यंत सगळ्या जाणांची भाशणां हांगासर आयकली आनी हातूंतल्यान पुराय संकल्प प्रेरणा दिन म्हणजे डॉक्टर गणेश गांवकर हांच्यानी उलयता आसतना सांगलें, आमी सगळे जाण एकत्र येवप ही काळाची गरज आशिल्ली आनी तीच काळाची गरज वळखून आज हांगासर सगळ्या ट्रायबल लिडरांनी हांव म्हणटलो की हो एकत्र येवपाचो तो निर्णय घेतलो आनी आयचो हो प्रेरणा दिन मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. त्या खातीर हांव पयल्याच पयलीं म्हणजे वयर बसलेल्यांच्या म्हणण्या पेक्षा सकयल बसलेल्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी आयचो हो प्रेरणा दिन मनोवपा खातीर आयिल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक हांव परत एकदां स्वर्गेस्त आमचो दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर स्वर्गेस्त दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर हांकां याद करतात. आनी आमी जे म्हणटा की व्यर्थ न्हू बलिदान, ज्यांच्यांनी ह्या समाजा खातीर आपलो प्राणाचो त्याग केलो तेंचें बलिदान केन्नाच व्यर्थ वयचें न्ही. आमी पळयता की गोंय मुक्त करपा खातीर 1955 जें शेवटचें बलिदान जाल्लें आनी ताज्या उपरांत आपल्या समाजा खातीर बलिदान दिवपी म्हणजे मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हांकां याद करप हांवूय तांकां परत एकदां म्हणजे आदरांजली दिता आनी ह्या कार्यक्रमांतल्या म्हज्या ल्हानशा भाशणांतल्यान सुरवात करता. प्रेरणा दिन ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आज वेगवेगळ्यो गजाली केल्यो ताजेर पयल्याच पयलीं हायलायट करता आनी आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांच्यांनी ट्रायबल विजन डॉक्युमेंट जो सातत्यान पळयता की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विजन म्हणजे विकसीत भारत 2047 हाच्या खातीर काम करता. गोंयांत आमी विकसीत गोवा 2037 हें काम करता आनी विकसीत गोवा जेन्ना 2037 जातलो तेन्ना ह्या गोंयांतलो एकूय घटक फाटीं उरचो न्ही म्हणून तांच्यांनी जो ट्रायबल विजन डॉक्युमेंट 2037 काडलो ताज्या बद्दलूय तांच्या मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. ह्या हातूंतल्यान प्रत्येक घटक मागीर एड्युकेशन आसतलो, हेल्थ सेक्टर आसतलो, महिला आसतल्यो किंवा ट्रायबल भावांचे प्रॉब्लेम्स हे आमी मुखार कशे मांडपाक शकतले, ते कशे सोडोवपाक शकतले हे तेंच्यांनी हाच्या मुखार हाडले आनी हे सोडोवपाचो विशय जो केलो ताज्या खातीर तेंचे खूब खूब अभिनंदन. एटलास FRA एटलास ऑफ गोवा हाजे आज तेंच्यांनी म्हज्या हस्ते तेंच्यांनी जे पब्लीश केलो तेय बी हाजे क्रेडीट तांकां आनी आमच्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या खात्यांतल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक वता. तांच्यांनी आयच्या हातूंतल्यान काडिल्ली आमी म्हणटा की ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट जो आमी एस्टाब्लीश केलो ताजी वेबसायट आसतली किंवा ट्रायबलांचेर आज पर्यंत काम करून तेंच्यांनी केल्ल्यो रेसिपी ताच्या खातीर काडिल्लो बूक. ह्या विकास खातीर कित्याक म्हटलें, फाटलीं 50 वर्सां हें कोणाक याद जायनासलें काय. आमकां ट्रायबल रायट मेळपा खातीर गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत इट ऑलमोस्ट 45 वर्सां लागलीं. गावडा, कुणबी, वेळीप हे लोक पयलीं ट्रायबल नासले काय.
देशात ट्रायबल स्टेटस केन्ना मेळ्ळो आमकां तितको उसरा कित्याक हाजोय खरो म्हणजे अभ्यास जावो बी गरजेचो आसा. आमकां हो ट्रायबल स्टेटस मेळोवपाक झगडचें कित्याक पडलें. जर देशात ट्रायबल स्टेटस ह्या जाती खातीर दिवपाक शकताले जाल्यार आमकां तो कित्याक इजिली दिलो ना. आमकांच तेच्या खातीर संघर्श कित्याक करचो पडलो. आमी म्हणटा की जम्मू काश्मीर पसून कन्याकुमारी पर्यंत आमचे जे भाव आसा इतर देशात इतर राज्यांनी तांकां जर मेळ्ळो आसत जाल्यार आमकां कित्याक उसरा मेळ्ळो. हांव तितूनय वयचो ना म्हणून हांवें म्हटलां 2001 गोंयांतल्या म्हणजे तुमच्या सगळ्यांच्या संघर्शांतल्यान गोंयांतल्यान ही इनिशिएटीव्ह घेतली आणि स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयीजी आणि स्वर्गीय मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या कार्यकाळात गोंयांतल्या खऱ्या आमच्या गावडा कुणबी आणि वेळी ह्या तिनूय जमातींतल्या लोकांक हो हक्क मेळ्ळो जो तांचो हक्क आशिल्लो ताच्या खातीर खरोखरूच. पण इतकेंच मेळोन जावना. ते जर मेळ्ळे आसत जाल्यार हय तोय रायट्स रोखडेच मेळपाक जाय आशिल्ले. पण ते मेळपा खातीर परत आमकां 2 बलिदान दिवची पडली हें आमी केन्ना विसरूंक शकना. म्हणून बाब रमेश तवडकर उलयता आसतना तेचेर आपल्या भाशणांतल्यान आसतलें किंवा गोविंद गावडे बाब उलयता आसतना हय घडये कदाचित उलयल्ले थोडेशे लोकांक दुखता पण हें आमकां फुकट मेळूंक ना. हाच्या खातीर संघर्श करचो पडला. त्या खातीर प्रत्येकाक म्हणजे जेणी ह्या रिजर्वेशनाचो रायट घेतला ताका तो याद उरपूय तितकोच गरजेचो आसा. आणि तो याद उरप कित्याक गरजेचो की हय हे कोणाच्या तरी बलिदानांतल्यान मेळ्ळा आमच्या भावांतल्या बलिदानांतल्यान आमकां मेळ्ळा हें याद उरप गरजेचें आसलें. आनी ताज्या उपरांत आमी पळयता की 2012च्या सरकाराच्या उपरांत तुमी मांडलेल्यो मागण्यो खंयचीच मागणी जी आसा पळय न्ही ही आमच्या सरकारात फाटीं दवरूंक ना. म्हणून हांव म्हणटलो की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात न्याय आणि हक्क हो मेळोवन दिवपाचें काम हें सातत्यान ट्रायबल भावा खातीर केलां. आनी म्हणगे एसटी स्टेटस आसूं न्ही एसटी आमी म्हणटा तश्यो सगळ्यो स्किमी आनी येवजणी आसूं न्ही किंवा एसटी जॉब रिजर्वेशन्स आसूं न्ही एसटी सेपरेट कॉर्पोरेशन आसूं न्ही एसटी सेपरेट कमिशन आसूं न्ही आनी हाज्या मार्फत जे जे अधिकार जे प्रत्येकाक मेळपाक जाय आसले ते अधिकार दिवपाचो काम हें सदोदीत म्हणजे 2012 पासून ते आयज 2026 पर्यंत फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात हांव मुख्यमंत्री आसा. आनी ह्या मुख्यमंत्री म्हणून काम करता आसतना हांव पळयतालो की FRA दिवपाचें काम हें फाटीं पडिल्लें. फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत जो जमनीचो हक्क जमनीचो दावो म्हाका खबर आहा की फक्त फायली फुडें वयताल्यो आनी फाटीं येताल्यो एकट्याकूय मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. म्हाकाय दुख्ख जालें जेन्ना हांवें मुख्यमंत्री जालो 6 म्हयन्या उपरांत रिव्ह्यू घेतलो तेन्ना कोणाकूच ह्यो मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. ताची सुरवात ही म्हज्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळांत जाली आनी तेद्या वेळार बाब गोविंद गावडे हे मदल्या काळार ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले तांच्यांनी ते एक्सपर्टायट केलें. जवळपास आमी म्हणटा की 10,000 क्लेम पुराय गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी घातल्यो. तितूंतल्यो 1,000 क्लेम एप्रॉक्सिमेटली आतां पर्यंत आमी सनदी दिवपाक शकले सनदी दिल्यो. आतां पर्यंत म्हाका दिसता आयजूय सनदीचें डिस्ट्रिब्युशन जावपाचें आसा. एप्रॉक्सिमेटली 2,000 सनदी सुमार इन प्रोसेस आसा. फुडल्या येता त्या कार्यकाळात म्हजो तो टार्गेट आसा की प्रेजेंट आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हाका म्हटलं हांवें जेणी क्लेम घातल्या आनी जेचो खरो हक्क आहा येता त्या डिसेंबर 2026 पर्यंत एकट्याकूय बी उरपाक जायना. 100% लोकांक ज्यो आसा पळय न्ही फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत तांच्यो क्लेम्स मेळपाक जाय तांच्यो क्लेम्स सेटल जावपाक जाय. ऑलरेडी कलेक्टर्स डेप्युटी कलेक्टर्स हांकां सगळ्या जाणांक आमी इन्स्ट्रक्शन दिलां. पण सहकार्याची गरज आहा ती तुमची. पंचायत लेवलाचेर ज्या पद्दतीन म्हजीच मेळी म्हणून जावची ना बाकीच्याचीय मेळपाक जाय म्हणून थंय जें कॉपरेशन जाय ज्या ज्या पंचायतीन जें कॉपरेशन जाय ते कॉपरेशन तुमच्या सगळ्या कडल्यान जर मेळत जाल्यार तें आमकां खूब बरें जातलें. आयज उलयता आसतना आमकां नव्यान सगळे आमी एकत्र आयल्यार तेजे उपरांत नव्यान सुरवात जावपाक जाय म्हणून 2-3 गजाली ज्यो आमी रिवायव केल्यो हय की सुरू जाल्ली 2012तल्यान ते गजालीक जवळपास आयज 14 वर्सां पूर्ण जाता. म्हणल्या उपरांत आमी त्योच गजाली तश्योच रिपीट करून आतां जावच्यो ना म्हणून एसटी कॉर्पोरेशनांतल्यान आमचे हावजींग लोन आसूं न्ही बाब वासू बेळगांवकार हांच्यांनी डिक्लेअर केलें की ते आमी 10 लाखाचेर व्हेले
आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन मेळपी आमकां घर रिपेर करपाक आसतलें किंवा घर बांदपाक आसतलें 1.5 लाखा वयल्यान घर रिपेर करपाचे आमी 3 लाखाचेर व्हेले. आमी घर बांदपा खातीर जो 3 लाख रुपया दिताले ते आमी जवळपास 5 लाखाचेर व्हेले. म्हणजे ऑलमोस्ट सगळ्यो स्किमी आमी रिवायज केल्यो. आनी हाज्याय फुडें एक स्टेप वचून सांगता हांव, म्हजें घर ही योजना आमी काडल्या. हाजो मॅक्झिमम म्हणल्या पेक्षा 100% ट्रायबल भावाक म्हजें घर ह्या योजनेचो फायदो जातलो. ताज्या अंतर्गत तांची घरां जी आसा ती रेग्युलर जावपाचें काम म्हजें सरकार हें सातत्यात करतलें हें हांव सांगता. आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार जवळपास ट्रायबल पोस्ट भरपाची म्हणजे फाटले सगळे हांव रुटीनली रिवायव घेत आसता. बरेचशे फावटी बरेचशे ट्रायबल पोस्ट हे भरूंक नाशिल्ले म्हणल्या पेक्षा कॅन्डिडेट मेळूंक नाशिल्ले. बरेचशे फावटी एडवर्टायज जाता, थोडेशे फावटी कॅन्डिडेट मेळत, हे पयलींची गजाल आसा. बट ते पोस्ट तशेंच हेकण उरत गेल्ले. म्हज्या सरकारान इज ऑलमोस्ट जरी आमी म्हटलें जाल्यार स्टाफ सिलेक्शन लायलें आसत, एसटी रिजर्व आसलेल्या पोस्टाचेर आमचे एसटीच भाव कॉम्पिटिटीव हातूंतल्यान फुडें येतले. आमी 2027च्या निवडणुकेच्या पयलीं जितके पोस्ट वेकंट आसात, ट्रायबलाचे वेकंट आसात, सोदून काडून एडवर्टायज करपाचें थारायल्या, जेणे करून सगळ्या जाणांक समान अधिकार जो आसा हो मेळपाची गरज आसा. आनी ताका लागून ते पोस्ट हे आमी फूल फ्लेज भरपाचें थारायल्या. म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत सगळ्यांत व्हड गजाल जी कितें जाली आसत जाल्यार ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आमी सांग्यार हांगासर एस्टाब्लीश करपाक शकले. ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूशनाचो फायदो कितें तर ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूशनाचो फायदो आमी विशेश करून वेगवेगळ्यो गजाली ट्रायबलाचेर रिसर्च करूं शकता. म्हणजे आतांच केप्यां कॉलेजीचे ज्यो प्रिंसिपल्स आनी बाकीचे सगळे जाण जे हांगासर आयले तांच्यांनी जो ट्रायबल कुझीन म्हणजे आमी पारंपारीक आमच्या घरांतल्यान जे कुझीन रांदताले थोडे कदाचित आतां थोड्या जाणांक विसर पडत चल्लेलो आसा, पण त्याच कुझिनाक आतां म्हत्व आसा म्हणून तेजें डॉक्युमेंटेशन करप गरजेचें आसलें. आनी ट्रायबल रिसर्चाच्या मार्फत तें सुरवात जालें आनी ट्रायबल कुझीन हें बूक मुखार आयलें. आमी ट्रायबल म्युजियम हो आमी फामागुडी हांगासर करपाक घेतला. थोड्या दिसाच्या भितर म्हणजे ट्रायबल फ्रिडम फायटर्स आसतले किंवा फ्रिडम रिलेटेड किंवा ट्रेडिशनली गजाली ज्यो कश्यो आसतल्यो त्या म्युजियमांत आमी दवरपाक शकतले. आनी जाता तितके बेगीन ट्रायबल म्युजियमूय बी आमी कंप्लीट करपाक शकतले. ट्रायबल भवनाचो विशय दोगेले कितलेशेच दीस म्हणजे थोडो डिले वेगवेगळ्या कारणां खातीर डिले जाला. हांव तितून वचना, कोणी कितें ऑब्जेक्शन केलें तितूनय हांव वचना. बट एक बरी गजाल की ताका फायनान्शियल सँक्शन दिवपाचें आमी ऑलरेडी दिलें. तेजें काम हें नेटान थोड्याच दिसाच्या भितर सुरवात जातली आनी जाता तितके बेगीन पर्वरींतलें ट्रायबल भवन हें आमी पुराय करपाक शकतले. म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत आमी जाका म्हणटा की आतां पर्यंत बाकी सगळे आमी रिजर्वेशन ते दिवपाक शकलेले. बट द एलोकेशन ऑफ द बजेट फॉर द वेरियस डिपार्टमेंट फॉर द ट्रायबल्स हें दिवपाचें उरिल्लें. आमी जाका म्हणटा की हय, कारण आमच्या कडेन शेड्यूल्ड ट्रायब एरियाज आजून पर्यंत मार्क केल्ल्यो ना आनी ताकाच लागून ताच्या खातीर सेपरेटली तेजें बजेट एलोकेशन जायनाशिल्लें. नो डावट द ट्रायबल मिनिस्टर इज टेकिंग द लिगल ओपिनियन आमी शेड्यूल्ड ट्रायब एरियाज ह्यो मार्क करप काय कितें हाजें लिगल ओपिनियन घेवप सुरू आसा. पण म्हाज्या फाटल्या बजेटांत आमी जो 10% बजेट एलोकेशन फॉर द स्पेशली फॉर ऑल द डिपार्टमेंट टू स्पेंड दॅट मनी इन टू ट्रायबल एरिया हाजें ऑलरेडी एलोकेशन केलां, जेणे करून आमी स्पेसिफिकली तो फंड व त्या ट्रायबल एरियातच आमी स्पेंड करपाक शकतले. ताजेंय काम हें म्हाज्या सरकारान ऑलरेडी सुरवात केल्या. आनी म्हणून सातत्यान आयच्या ह्या दिसा ह्यो अजून एक बरी गजाल जी ट्रायबल मिनिस्टर हांच्यांनी केली विच इज एन धरती आबा सुविधा केंद्र. कडेन बऱ्याच जाणांक एक्चुली धरती आबा सुविधा केंद्र हें कितें हें आत्तां कळूंक ना आसतलें. बट जेन्ना हें सुविधा केंद्र तुमच्या गांवांत सुरू जातलें म्हणजे तुमच्या जेन्ना वाड्यार सुरू जातलें वीच वील बी द कम्युनिकेटिंग वीथ द वेरियस डिपार्टमेंट, त्या सुविधा केंद्रांतल्यान सरकाराच्यो विविध योजना ह्यो तुमच्या पर्यंत पावोवपा खातीर हें सुविधा केंद्र हें आमकां खऱ्या अर्थान उपयोगी ठरतलें. इतकेंच न्ही तर केंद्र सरकारूय बी आमच्या सातत्यान म्हणजे पुराय ट्रायबल भाव आनी भयण
हांकां जाता तितक्या बेगीन आमी जेका म्हणटा की मेन स्ट्रिमीन हाडपाचो म्हणजे प्रयत्न आसा. आमी भगवान बिरसा मुंडा ही पयले फावटी म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी की भगवान बिरसा मुंडा जयंती आसतली किंवा भगवान बिरसा मुंडाच्या निमित्तान वेगवेगळे कार्यक्रम एक समाजाच्या मदीं अवेरनेस क्रिएट करपाचें काम हे जे खूब मोठ्या प्रमाणात जर केलें आसत जाल्यार हे ह्या भगवान बिरसा मुंडा ह्या निमित्तान केलें. म्हाका सगळ्या जाणांक आनी एक गजाल हांव मुद्दामून मेन्शन करतलो आनी जी खूब बऱ्या पद्दतीन स्कॉलरशीप आमी सगळे जाण इनिशियली फॉर्म भरताले आनी फॉर्म भरून तो व्हरून सबमीट करताले. बट सीएम स्कॉलरशीप ह्या पोर्टलाचेर ह्यान फुडें तुम्ही जर त्याच पोर्टलाचेर वचून तुमचो जर तुम्ही स्कॉलरशिपीचे पळय फॉर्म जर भरलो तुमकां खंयच्याच डॉक्युमेंट वचपाची ऑफिसान वचपाची गरज ना. तुमचे जाय ते डॉक्युमेंट फक्त त्या स्किमीचेर अपलोड करपाचे. 3 म्हयन्या भितर प्रत्येकाचे ट्रायबल स्कॉलरशिपीचे पयशे त्यांच्या अकाउंटाचेर येतले. फाटल्या 2 वर्सांचो आमचो अनुभव आसा. जेणी जेणी ट्रायबल स्किमीन डायरेक्ट सीएम स्कॉलरशिपीचेर एप्लाय केला ताका डायरेक्टली पयशे हे ताच्या अकाउंटाचेर जमा जाता. मागीर ती फ्रॉम द 11th स्टँडर्ड आसूनी किंवा ती डायरेक्टली प्रोफेशनल कॉलेजीची MBBS किंवा इंजिनियरींग कॉलेजीची आसूनी तेजी डायरेक्टली ताच्या पोर्टलाचेर म्हणजे इतके इजी सीएम स्कॉलरशीप पोर्टल ह्या माध्यमांतल्यान दिवपाचें काम कोणूय सिंगल तुमी ओपन करून हे सोंपल्या उपरांत जर पळयलें आतां सीएम स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर एप्लाय करात तुमची स्कॉलरशीप डायरेक्टली 3 म्हयन्या भितर तुमच्या अकाउंटाचेर घालपाचें काम हे आमच्या सरकारान सातत्यान केलां. हांवें मुद्दाम म्हणून डिटेलान कित्याक सांगलां की बरेचशे फावटी म्हाका मेळ्ळें हांव मोठो जालो बट दुसऱ्याक सांगपाचें काम हें सुद्दां आमचें आसा. सातत्यान आमी जर म्हटलें की हय म्हाज्या वाड्यावयल्या सगळ्या भुरग्यांक हांव स्कॉलरशीप दिवपाचें जर काम करता आसत जाल्यार एकटोय भुरगो फाटल्यान उरूंक शकना किंवा एकट्याकूय बी म्हणजे आमी जेका म्हणटा प्रॉपर करियर गायडन्स केलें जाल्यार एकटो सुद्दां बेकार उरूंक शकना. म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा आमी सगळे जाण जेन्ना म्हणटा की ह्या उठाच्या अंतर्गत म्हणा की आमी जर एक आसत जाल्यार जो फाटीं उरला तेकाय फुडें हाडपाचो हो आमीच करपाची गरज आसा. वदर जे म्हटलें डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्यांनी शिका संघटीत व्हा व संघर्ष करा. आपूण शिकलोच म्हणून जावचो ना. आपल्या बाकी वाड्यार आशिल्लो गांवांत आशिल्लो तेकाय बी तितकेच कॉम्पिटिटीव एड्युकेशन दिवपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो म्हणून शिका. दुसरें म्हटल्यार संघटीत व्हा. नो डावट आज सगळे जाण संघटीत आसा. अशेंच एकत्र जर रावले एकत्र बॅनराच्या सकयल जाल्यार आमकां कोण आडोवंक शकना हें आमी प्रूव केल्लें आसा. आनी जर लागलो जाल्यार संघर्श करा. हांव तिसऱ्या विशयाचेर ह्या मुद्दामून येता. आज पर्यंत तुमी संघर्श करीत आयल्या. संघर्ष करूनच तुमकां वेगवेगळ्यो गजाली तुमी मेळयल्या म्हाका खबर आहा. हांवेंनूय लागच्यान म्हणजे 2008तलें आंदोलन आसून हांवें लागच्यान पळयलां मॉनिटर केलां वाचलां. हांव सगळ्या जाणांक तुमच्यातल्या सगळ्या प्रत्येकाक हांवूय वळखता. कोण कितले दीस जेलीन उरला हें हांवेंनूय पळयलां. बट संघर्ष करपाचे दीस सोंपले हें हांव नक्कीच सांगूं शकता. हांवें कित्याक सांगता हांव उलयतां तेजेर घोर करून पळयात. आयज पर्यंत जें कितें ह्या समाजाक दिलां तें म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिलां. इतिहास काडून पळयात मुद्दामून. हांव म्हणटा की आयज पर्यंत दिलां तें मागीर अटल बिहारी वाजपेयी पासून ते आतां मोदीजी पर्यंत. हय फक्त उरलां आसत जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन. आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाचें काम सुद्दां म्हणजे विधानसभेत ठराव मांडून पास करपाचें काम म्हज्याच सरकारान केलां आनी तें भोवमतान पास करपाचें काम जे दाखोवपा खातीर फक्त जे आयज पर्यंत जे दाखोवपा खातीर ह्या विशयाचेर जे विरोधक उलयताले तांच्यांनी एक तरी मागणी ह्या समाजाची मान्य केल्या काय सांगची. हय म्हज्याच सरकारान लोकसभेंतल्यान ह्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचेर पास केला. पण लोकसभेत त्या बिलाक विरोध कोणी केल्लो तोय सांगात. आनी तोय याद उरलो सगळ्यांक तोय याद उरपाची गरज आसा. आनी ह्या बिलाक पयले फावटी विरोध कोणी केलो आनी कोण उलयतालो ताका विचारात एकदा आनी ते विचारपाची गरज आसा. राज्यसभेत जे बिल पास जर कोणी केला आसत जाल्यार म्हज्याच सरकारान केला. 50 वर्सां कोणाक याद जावनाशिल्लें हे बिल पास करपाक जाय म्हणून आयच्या दिसा सांगता हांव की नक्कीच थोड्या दिसाच्या भितर 2027च्या पयलीं रिजर्वेशन मेळोवपा खातीर 100% आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. म्हज्या बरोबर आसतले आमचे सगळे एसटी लिडर्स ह्या विशयाचेर आमी एक आसा की हय ह्या समाजा खातीर आमकां राजकीय नेतृत्व राजकीय रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन
हे बी दिवपाची गरज आसा आनी ते जर कोण दितलो आसत जाल्यार फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टी दितल्यात. आमकां फक्त म्हणजे लोकांक गाजर दाखोवन दवरपाची आमकां संवय ना. आनी ज्या समाजाक 50 वर्सां तांणी खंयचीच गोश्ट दिली ना. सांगचे म्हाका काँग्रेस पार्टी की तेंच्यांनी ह्या समाजाक कितें दिलां तें. एक गजाल सांगची म्हाका की तांच्यांनी कितें दिलां तें सांगचें. हांव न्ही, तुमच्या समोर बसलेले लिडर्स आसात, तांच्यांनी सांगचें की खंयच्या कार्यकाळात केन्ना दिलां आनी कितें दिलां तें सांगचें. जाल्यार मोठ्या अभिमानान आमी सांगता, हय अटल बिहारी वाजपेयीच्या काळात, हय मनोहरभाईच्या कार्यकाळाच्या काळात. आनी आज हांव मुख्यमंत्री आसा, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आसा, हांच्याच काळात हे रिजर्वेशन्स मेळटले हे हांव तितक्या ठामपणे सांगता. म्हाका विश्वास आसा आमच्या केंद्रीय नेतृत्वाचेर. आमचो अथक प्रयत्न आसा ताच्या खातीर. आमी वगिना, हे आमी कंटिन्युअसली जरी म्हटलां आनी आमकां दुसऱ्यांक कोणी सांगपाची गरज ना. आनी त्या खातीरच आमी सातत्यात म्हणजे समाजातल्या ह्या सगळ्या लोकांनी जर एकत्र येयले आसत आनी जेकाच लागून म्हणजे आज तुम्ही एका व्यासपीठाचेर सगळे जाण आयल्या, ह्या गोंयच्या म्हणजे इतिहासांतलो हो खरोखरूच हो प्रेरणा दिन आमी जेका म्हणटा की स्वर्गेस्त मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हांकां याद करता आसतना फुडली पिढी म्हणजे फुडली 50 वर्सां आमी हांकां जेन्ना जेन्ना याद करतले तेन्ना ह्यांच्या यादीस्त जर आमकां एसटी जनरेशनाच्यो इतक्यो गजाली दिल्या आसात जाल्यार फुडल्या जनरेशनाक म्हणजे गोंयच्या इतिहासांत आनी ट्रायबलाच्या इतिहासांत हांची नांवां कायमची अमर उरपाची गरज आसा की हांच्या बलिदानात आमकां इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे रिजर्वेशन मेळ्ळें हे सुद्दां याद दवरपाक जाय. आनी त्याच बरोबर गोंयच्या इतिहासात आनी ट्रायबल भावांच्या इतिहासात ताका सगळ्यो मागण्यो जर कोणी मेळून दिल्यो आसत जाल्यार त्यो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मेळून दिल्यो ही याद उरपाची तितकीच गरज आसा. कारण टायम टू टायम आमी हे प्रत्येक फावटी आमी म्हटलां की हय आमी आमचें सरकार हाच्या खातीर सदोदीत प्रयत्न करीत आसा. The voice for Con.